कॅम्पान म्हाका उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळत आसा. म्हाज्याकून पयलीं म्हाजे कार्यकर्ते येवन हांगा सांगून गेल्ले आसात. तांकां फकत दिसता एरोप्लेन, एरोप्लेना शिवाय आनी कांय दिसना तांकां. सो ते म्हणटात, जे आतां प्रॉब्लम जे जुवारनगरान आसात तेंचे विशयी कोणूच आवाज उठयनात. ते म्हाका रिक्वेस्ट करतात, तूं निवडून आयले जाल्यार तेंचे प्रॉब्लम रिजॉल्व कर म्हणून. जशें आतां कचरो, कचऱ्याचो सारको एकदम मेन प्रॉब्लम आसा. हांगा एसटीपी प्लांट ना, ओवरफ्लो टँक्स आसात, तेजे बद्दल कोणूच कांय केन्नाच कोणे विशय उलोवंकूच ना आनी करूंकूच ना. उमिया बिल्डिंगेन जो एसटीपी प्लांट बांदलो तेन्ना मॅडम अलिना साल्दाना निवडून आयिल्ली आनी तिणें तिज्या तर्फे तो एसटीपी प्लांट करून घेतलेलो. तशेंच उमिया बिल्डिंगेन तेंच्यांनी तिणें उदकाचें कनेक्शन दिल्लें आहा आनी आयज क्रेडीट कोण दुसरोच भलतोच घेवन भोंवता. बट लोकांक, लोक जाणकार आसात, लोकांक कळटा की कोण खरें उलयता आनी कोण फट उलयता तो. बेश्टेच लोक सांगता, फटींग उलयता ज्या खबऱ्यो तेंच्यो तकलेन घेवं नाकात, विचार करात आनी फकत एरोप्लेनाचेर शिक्को मारात तुमचो. डेफिनेटली, डेफिनेटली जिखू शकता. डेफिनेटली जिखून दाखयता आमी आयज ह्या फावटी. आनी सगळ्यांक हांव तळागाळांतल्यान सगळ्यांच्या लोकांक सांगता की तुमी दाखोवन दियात, प्रूव करात, गॉड फादर नासतना सुद्दां एक ग्रास रुटाचो वर्कर इलेक्शन जिखपाक शकता विदावट मनी. आमचे कडेन पयशे ना, बट आमचे कडेन मन आसा, काळीज आसा आनी काम करपाचें एक पावर आसा. आमी तुमचें काम करतली, काम करतले आनी तुमकां सपोर्ट दितले. आमकां गॉडफादर ना, पण आमचे कडेन ताकद आसा. जशें मातानीक आमी जिखोवन हाडलो तसोच अच्युताक जिखोवन हाडटले हें निश्चित आसा. कित्याक आमी वयता थंय आमकां प्रतिसाद मेळटा की तुमी फुडें सरा, तुमचे बरोबर आमी आसात. सगळे ओपनली येवपाक शकना, पण हांव ओपनली येयला कित्याक म्हाज्या भावाक, एक म्हाज्या फ्रेंडाक सपोर्ट दिवपाक आनी हे एरोप्लेनाक जिखून हाडपाक आनी अच्युताक हांगा ह्यूज मार्जिनान जिखोवन दाखोवपाक.